This program aims for holistic development of tribal communities in villages, focusing on the aspiration blocks with SD population of 50 or more. Now, in Goa, under this particular scheme or abhiyan, 25 villages has been identified. This is first time in Goa. 25 villages has been identified. In short, into these 25 villages, all STs people should get all the facility. For example, light, electric connection. Then we have घर नल घर म्हणजे उदकाचें कनेक्शन तांकां मेळपाक जाय. मागीर रोड्स तेंच्या घरा कडेन आसपाक जाय. लायक दीस देर आर 18 डिपार्टमेंट which are already identified. The minister will brief you each department what they are supposed to do. So this will go on 5 years. This scheme is for 5 years, so that to reach ST people at the doorstep. So all the facilities, there are many facilities, including tribal welfare and all these things. We will brief you. So this is the program all over India, and we are inaugurating or starting this program formally on this 3rd June in the presence of Honorable Chief Minister and other dignitaries, which will be finalized in between. So we are not finalized. So basically, this abhiyan, some program is already we have started at the deputy collector and collector level. They are doing this abhiyan. So we have list of this what programs we have fixed and already what it is going on. So I request Honorable Minister sir to proceed. नमस्कार आणि सगळ्यांना वेलकम. Today is my watching Ulkar, the पत्रकार परिषदेक. I extend a warm welcome to all the press media. The Dharti Aaba Janajatiya Gram Utkarsh Abhiyan aims for the holistic development of tribal communities and villages, focusing on those in aspirational blocks with ST population over 50% or more. The villages with at least 500 people and 50% of ST population, covering around 63,643 villages across the country over 5 years, 2024-25 to 2028-29. This program will reach 549 districts and 2,911 blocks across tribal dominated areas in 26 states of India and 4 union territories, ensuring comprehensive development for these under-deserved regions. In Goa, we have total of 25 villages which fits into this criteria of 50% and above population with over 500 population. Across 9 talukas, गोंयांत भितर 9 तालुक्यां भितर 25 आमच्या विलेजी आयडेंटिफाय केल्ले आसात ह्याचे खातीर. And Goa covering a total of 23.8% of tribal population in Goa. A total of 79 ministries which have to ensure that all ST populations have to be saturated with 25 programs identified till 2029. ह्या 5 वर्सां भितर आमकां 17 मिनिस्ट्रींतल्यान जे कितें आसतलें, एग्रीकल्चर आसतलें किंवा सोशल वेलफेअर आसतलें, ट्रायबल आसतलें, एज्युकेशन आसतलें, स्पोर्ट्स आसतलें, ह्या 17 मिनिस्ट्रींतल्यान आपल्या भागांतल्या सगळ्या ST पॉप्युलेशना पर्यंत ज्यो सुविधा तांचे ज्यो पॉलिसीज आसात, ज्यो स्किम्स आसात त्यो तांचे पर्यंत पावोवपा खातीर हो एक मिशन मोड अभियान हें करता. धरती आबा जन भागीदारी अभियान aims at raising awareness of individual rights, entitlements and key government welfare schemes to ensure doorstep delivery of documents and benefits. This abhiyan is planned between June 15 to July 15, 2025. ह्या एका म्हयन्या भितर आमकां सगळे कडेन हाची सुरवात करपाक जाय आनी ताचे नंतर 5 वर्सां हो प्रोग्राम चलतलो.
nationwide awareness and benefit saturation campaign has been launched, and we have conducted across about 63,000 tribal dominated villages in 549 districts. Government of Goa has already organized several camps. आमी आमचे काय camps begin केले आसात, such as FRA, Forest Right Commission किंवा बाकीचे hostels, providing बाकीचे रस्ते, हर घर नल से जल, ह्यो सगळ्यो स्किमी आमी गोंयांत भितर खूब पयलीं सुरवात केल्ली आसा आनी ताजे रिजल्ट्स आमकां बरे मेळटा. ज्यो आयडेंटिफाय केल्ल्यो आसात त्यो विलेजीस अश्यो आसात की आमचे श्रीधाम आसतली तिसवाडी भितर, आमचे सोनूस वनवोलेम हे 70 तालुक्यां भितर, वणट्या 70 तालुका, फोंड्या भितर केरी हो गांव, क्युएलोसीम इन मार्मुगोवा, सालसेतां भितर राश्वोल आसतलो, केपेंचे सादारण कोटंबी, आंबावली, मोरपिल्ला, बेनुडे, कावरेम हो सांगे तुगेले कॉन्स्टिट्युएन्सी पूण तालुका केपें, खड्डे, बारशे, गोकुळ्ळे, काजू हे भाग आसा ते केपें तालुक्यांतले. तशेंच धारबांदोडा तालुक्यांतले धारबांदोडा, कामरकोण, बांडोळी, किल्लपाल, मुगोळी, आतां सांग्या भितर आसा ते मुगोळी, विलियणा, नुने, वेल्ले, तशेंच काणकोणान भितर आसा ते कोला, गांवडोंगरी, खोतिगांव अशे 25 विलेजीस ह्यो आयडेंटिफाय केल्ले आसात वीच मिट्स दी क्रायटेरिया. आनीक ह्या 25 विलेजीन भितर आमकां ज्यो मिनिस्ट्री आसतल्यो, ज्यो RDA आसतल्यो, पंचायत आसतले, मिनिस्ट्री ऑफ जलशक्ती म्हणजेच आमचे वॉटर सप्लाय डिपार्टमेंट आसतले, पावर डिपार्टमेंट आसतले, बाकीच्यो सगळ्यो म्हणजे तांकां घर, प्रत्येकाक पक्का घर हे मेळपाक जाय. आनी 5 वर्सां भितर हे आमी अटल आसरा योजना ही पयली ट्रायबल डिपार्टमेंटान काडलेली आसा आनी खुबशे मोठ्या प्रमाणात आमचे सॅच्युरेट विलेजीस जाल्ले आसात. म्हणूनच ताचे बद्दल मागीर रस्ते हे आसात. आमी फाटल्या दिसांनी टोटल 100% ST पॉप्युलेशन आशिल्ले आमचे गांव आशिल्ले, जे साळजिणी आसतलो किंवा कर्ला आसतलो, काजूगोट्टो आसले, 100% ST पॉप्युलेशन, जरी तातूंत भितर 70 पॉप्युलेशन आसल्यार पसून आमी 7 कोटी मोडलेले आसात. अशे प्रमाणान गोंयच्या सरकारान खूब एडवान्स हें काम केल्लें आसा. प्रत्येक घरान भितर नल से जल उदक पावपाक जाय, प्रत्येक घर हें इलेक्ट्रिफाय जावपाक जाय, लायट आसपाक जाय, प्रत्येक ज्या जाग्यार लायट ना त्या जाग्याचेर एटलिस्ट सोलर तांकां मेळपाक जाय, ह्यो गरजो तांच्यो पुऱ्यो करपाक जाय. आमचे प्रायम मिनिस्टर हेल्थ डिपार्टमेंटाच्यो मेडिकल मोबायल व्हॅन्स आमच्या गांवांत वता. अजून आमी NGO मार्फत सुरवात केल्ली आसा गेले 5 वर्सां. म्हणजे प्रत्येक विकली 1, 2, 3 दीस ह्यो मोबायल व्हॅन्स गांवांत भितर वता आनी ती मेडिकल चॅकअप जाता. नॅशनल हेल्थ मिशनाच्या अंडर खुबश्यो स्किमी आमी करतात. प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना PMJY हांकां ही सेंट्रल गव्हर्मेंटाची स्किमी आमी बऱ्या प्रमाणात लाभयल्ली आसा. आमकां उज्वला किंवा उजाला LPG स्कीम, PM उज्वला योजना म्हणजे प्रायम मिनिस्टराच्यो ह्यो योजना आमच्या घरा कडेन पावल्ले आसात. म्हणजे आमी जे घालून दिल्ले ह्या स्किमीचे भितर ते खुबश्यो योजना गोंयांत भितर आदींच खूब पयलीं जाल्ले आसात. प्रत्येक गांवांत भितर किमान एक अंगणवाडी आसची. तांकां म्हणजे भुरगे जर एखादे वेळ आमचे सांगे तालुक्यान भितर वेल्ले वयर गांव आसा 17-18 म्हणजे वेल्ले साळजिणी हे गांव मेन स्कुलाच्या पेक्षा 17-18 किलोमिटराचेर आसा. तांचे खातीर हॉस्टेल फॅसिलिटी जर जाय जाल्यार ते गांवां भितर आयडेंटिफाय करून हॉस्टेल फॅसिलिटी तांकां रावपा खातीर करप. तांकां पोशण वाटिका म्हणून एखादे वेळ गांव आयसोलेटेड आसा आनी ती म्हणजे आमी एक हालींच खंयचे कडेन एक गांव पळयल्लो आमी सोशल वेलफेअरांतल्यान वचून तांकां सगळ्यो स्किमी दिल्यो. म्हणजे एक धनगरवाडा आशिल्लो. अशे गांव आयडेंटिफाय करप आनी तांकां पोशण वाटिका म्हणून ते एक गार्डन टायप म्हणजे फ्रुट्स आसतले किंवा बाकीचे जे न्युट्रिशियस फूड आसा ते तांकां दिवप. आमकां प्रत्येक गांवांत भितर नेटवर्क करपाक जाय, BSNL रेंज किंवा बाकीचे सगळे एस्टाब्लीश करपाक जाय, जेणे करून तांकां शिक्षणा भितर किंवा बाकीचे कम्युनिकेशना भितर आडखळ येवपाक जायना. गांवांनी ज्या जाग्यार ST डॉमिनेटेड एरियाज आसा तांकां कौशल्य म्हणजे तांकां स्कील इंडिया मिशनाच्या अंतर्गत आमकां कौशल्य हें करपाक जाय. स्मार्ट म्हणजे हातूंत डिजिटल इनिशिएटिव्ज म्हणजेच गांवांत एखादे वेळ आमचे भुरगे आसात तांकां मोबायल फोन
जर तांकां एक्सेसिबल ना किंवा तांकां शक्य जायना अनएफोर्डेबल आसा शिक्षणा खातीर जाय जाल्यार ते तांकां मोबायल फोन्स दिवपाचे किंवा गांवांत भितर एखादे वेळ आमच्यो सगळ्यो स्किमी आसात त्यो तांच्या एक्सेस करपाक मेळना. आतां मोरपिल्ला सारको गांव आसा ज्या गांवांतल्यान बसी येवन तांकां खंय तरी बाजारांत केप्याक येवन ट्रान्जॅक्शन करचें पडटा. त्या जाग्यार आमचे गोवा स्टेटी सारक्या बँकेक एडवायज करप की तुमी मोबायल व्हॅन घेवन वचात ती आनी तांकां विड्रॉवल्स बी अलाव करात, तांचे डेपोजिट्स घेयात. अश्यो स्किमी सुरू जाल्ल्या गोवा स्टेटीन हो केल्लो आसा, म्हणजे हे अभियान राबयल्लें आसा. गोवा स्टेट कोऑपरेटीव बँक इज अपेक्स बँक अशें आतां पर्यंत गोंयच्या सरकारानूय केल्लें आसा. मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चरांतल्यान प्रत्येक जो शेतकरी गांवांत भितर आसा ताका कृशी कार्ड दिवपाक जाय. मागीर तो डेयरी फार्मर जाल्यार पसून जमीन ना जाल्यार पसून ताका कृशी कार्ड दिवपाचें, ताका सबसिडीज दिवपाच्यो, ताका ट्रेनिंग दिवपाचें. जर एनिमल हजबंड्री वेटनरी सर्विसां भितर तो करता जाल्यार करपाचें. म्हणजे एसटी पॉप्युलेशन खंय फाटीं उरपाक जायना. म्हणूनच डिपार्टमेंट ऑफ फिशरीचे म्हणजे मोबायल व्हॅन आसात पयलींच मुख्यमंत्र्यान मोबायल व्हॅनीची एक गांवच्या ट्रायबल भुरग्याक चावी दिल्ली आसा की मोबायल व्हॅन घेवन तो गांवांत भितर आमकां फीश सप्लाय करपाक शकता. बाकीचे पॉन्ड फीश आसतले किंवा बाकीचे हे आसतले FRC केसीस आसा त्यो प्रायमरीली घेवन त्यो सेटल करपाक जाय. म्हणजे आतां पर्यंत FRCचो जर तुमकां आलेख घेतलो जर जाय जाल्यार म्हाका दिसता की सादारण ते 10,000 लोकांनी FRC केसीस घाल्ले आसा. दीज आर नॉट ओन्ली 9,757 टू बी प्रिसायज. आनी हातूंतले हे ओन्ली ST ना, हातूंत भितर मिक्स आसा. पूण 90% ऑफ द पीपल आर बिलॉंगींग टू ST. आतां पर्यंत ह्या हालींच खूब फास्ट ट्रॅकाचेर घेवन डिस्ट्रिब्युटेड सनद जाल्ले आसा त्यो 1,000 जाल्ले आसा. आतां क्लेम्स एप्रूव जावन आतां दिवपाच्या मार्गाचेर आसा त्यो सादारण 2,309. म्हणजे ह्या एका वर्सा भितर ह्या क्लेमीचे स्पिडियर डिस्पोज जावपा खातीर आमी प्रयत्न करतात. म्हणजे क्लेम्स प्रोसेस बी केल्ले आसात त्यो सादारण 4,000. आतां क्लेम दिवपाच्यो आसात त्यो 2,309. म्हणजे इमिडिएटली ह्या वर्सा भितर खुबशे आमकां अपेक्षा आसा की ट्रायबलांचे जे प्रश्न आसात ते सुटावे करपा खातीर सगळीं डिपार्टमेंटां आपल्या परीन काम करपाक लागले आसात. म्हणजे सीएमान हालींच एक कट ऑफ डेट अनावन्स केल्ली आसा की बाय 19 डिसेंबर जे कितें एलिजिबल आसात आनी रिजेक्ट जाले ना त्यो सगळे FRA केसीस डिस्पोज करपाचे प्रयत्न केल्लो आसा. म्हणूनच आयज आमी ह्या सगळ्या डिपार्टमेंटाचो आलेख घेता आसतनाच मिनिस्ट्री ऑफ पंचायत राजा भितर कॅपॅसिटी बिल्डींग म्हणजेच आमच्या गांवांत भितर एखादे वेळ कुणबी साडी करपाक जाय जाल्यार ताका कॅपॅसिटी बिल्डींग करपा खातीर मशीन घालून ट्रेनिंग दिवपाची आनी तांकां सबसिडायज रेटीन किंवा फुकट मशीन दिवन तांच्या हातांत कौशल्य तयार करपाचें. मिनिस्ट्री ऑफ टुरिजम म्हणजेच आमचे ट्रायबल होम स्टे आशिल्ल्यो. म्हज्या गांवांत भितर हांव जेन्ना पयली फावटी मिनिस्टर जाल्लो त्या वेळार 2014 आंगण म्हणून एक संस्था मिनरल फावंडेशना कडच्यान घेवन त्या गांवच्या सादारण 10 घरांक आमी होम स्टे दिल्ले. अशा प्रकारचे परत एक फावटी प्रयत्न जावपाक जाय. गांवगिऱ्या वाठारांत टुरिजमाचे बेनिफिट्स वचपाक जाय म्हणून हे सगळे आसात. मिनिस्ट्री ऑफ ट्रायबल अफेर्सान भितर आमकां FRC आसतले किंवा आश्रम स्कूल्स करतले. जशें बलराम आश्रम स्कूल जशें काणकोणांत आसा तशे प्रकारचे जर STक अशी फॅसिलिटीज जाय जाल्यार तांच्यो गरजो पुरो करपाच्यो. म्हणून हे सगळें लॉन्च करपा खातीर आमी 3 तारखेर आयज एक फंक्शन दवरिल्लें आसा आनी तातूंत भितर आमी आदरणीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच आमचे केंद्रीय मंत्री जे येतले ते जॉल आरोम हे त्या दिसा 3 तारखेर सांग्या भितर नगरपालिका सभागृहांत भितर येतले आनी ह्या जेन्ना येतले ते लॉन्च करपा खातीर आनी ताच्या नंतर 5 वर्सां प्रोग्राम फूल स्पीडीन चलपाचो. म्हणून त्याच दिसाक आमचे भितर बाकीचेय मिनिस्टर आसतले आमचे. आमी अपेक्षा करतात की आमचे आदरणीय सभापती रमेशजी तवडकर तशेंच गणेशबाब गांवकार सावड्डेचे आमदार, कुडचडेचे आमदार बामनिलेश काब्राल तशेंच आमचे केपेचे आमदार अल्टन डिकोस्टा तशेंच सेक्रेटरी ट्रायबल श्रीमती चेस्ता यादव म्हणजे कलेक्टर एग्ना क्लेटस तशेंच आमचे संचिता गडकर आमचे सांगे नगरपालिकेचे नगराध्यक्षा, चेअरपर्सन वासुदेव मेंगांवकर ST फायनान्स कॉर्पोरेशनाचे चेअरपर्सन वासुदेव मेंगांवकर तशेंच आमचे डायरेक्टर दीपक देसाय आनी तांचे डेप्टी डायरेक्टर जावं बाकीचे सगळे
ट्रायबल डिपार्टमेंटाचे अधिकारी वर्ग येतलो आनी हातूंत भितर प्रामुख्यान आयडेंटिफाय केल्ले आसा हे लॉन्च करता आसतना सादारण ते गृह आधार कोणाचे पेंडींग उरलेले तांकां त्या वेळार सँक्शन लेटर दिवप, लाडली लक्ष्मी सँक्शन लेटर दिवप, तशेंच कांय भुरगे जे स्कॉलरशीप मेळोवपाक सोदतात किंवा बरे प्रावीण मेळून परीक्षे भितर एस टी भागांतल्यान आयिल्ले आसात तांकां लॅपटॉप डिस्ट्रिब्युशन टू मेरिटोरियस स्टुडंट्स ऑफ 11th बाय डायरेक्टरेट ऑफ इन्फॉर्मेशन एंड टॅक्नॉलॉजी. आमी सँक्शन ऑर्डर त्या दिसाक दितले. ते विद्यालक्ष्मी स्कीम बरे मेरिटोरियस स्टुडंट एक 5 रँकर्स बरे टॉप आयिल्ले आसात म्हणजे SSC आनी 12वी तांकां 5 रँकरांक आर्ट्स एंड कॉमर्स सायन्सी भितर तांकां फेलिसिटेट करतले. बेनिफिशरीज फॉरेस्ट रायट हांगाय परत एक फावटी आमी डिस्ट्रिब्युशन करतले. तशेंच अटल आसरा येवजणेचे जांकां सँक्शन घरां नवी घरां आनी रिपेराचे त्यो स्किमी त्या दिसाक करतले. ग्रांट इन एड NGOs टू हॉस्टेल टू रन हॉस्टेल फॉर स्टुडंट ऑफ ST कम्युनिटी बाय डायरेक्टरेट ऑफ ट्रायबल वेलफेअर. हांकांय एक 7 NGO अशा प्रकारचे बेनिफीट मेळटले जाणी हॉस्टेल रन करतात तांचे खातीर त्या दिसाक तांकां बेनिफीट दितले. कृषी कार्ड त्या दिसाक आमी दितले किंवा ट्रॅक्टर परचेज केल्ले आसा सबसिडायज ट्रॅक्टर हेय फार्मरांक भितर दितले एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट. डिस्ट्रिब्युशन ऑफ सँक्शन ऑर्डर टू बेनिफिशरी ऑफ धरती आबा जनजातीय ग्राम उत्कर्ष अभियान हे त्या दिसाक फिशरीच्या तर्फे आनीकय मोबायल व्हॅन्स आसात तांच्यो चावी किंवा त्यो स्किमी आमी लॉन्च करतले. डिस्ट्रिब्युशन ऑफ एप्रुवल ऑर्डर्स ऑफ डेरी इक्विपमेंट्स टू फार्मर्स. डेरी भितर काम करता आसतना तांकां मिल्किंग मशीन आसतले किंवा बाकीच्यो जे गजाली आसात ताचे सगळें डिस्ट्रिब्युशन जातलें. अशा प्रकारे खुबशे आमचे डिपार्टमेंटाचे स्टॉल्सय थंय लागतात. ती आपापल्या स्टॉलाचेर ज्यो स्किमी आमी गोंयच्या लोकां खातीर राबयतात ताचें एक्सप्लेनेशन दिवपाक आनी ताचें प्रात्यक्षीक घेवन रावतले. डायरेक्टरेट ऑफ ट्रायबल वेलफेअराच्यो ज्यो स्किमी आसात ताचे इम्प्लिमेंटेशना खातीर थंय रावतले. आमच्यो एखाद्यो गोवा स्टेट कोऑपरेटीव बँक आनी नाबार्डाच्या सारक्यो संस्था ज्यो आमच्या ग्रामीण भागांत वावर बरो करतात तांकां हांगा बोर्डाचेर घेतले. अशा पद्दतीन म्हाका दिसता की वो मेडिकल कॅम्प म्हणजे तातूंत भितर डायबेटीक आसतले, जनरल कॅम्प आसतलो किंवा ब्रेस्ट कॅन्सर स्क्रिनींग आसतले. अशा प्रकारचे अनेक मेडिकल फॅसिलिटी त्या वेळार दवरतले. सो एकूण ताची सुरवात आनीक लॉन्चिंग जावपा खातीर हर तरेचे प्रयत्न आमचे गोवा सरकार करीत आसा. ज्या वेळार सेंट्रल गव्हर्मेंट आदरणीय पंतप्रधान नरेंद्रजी मोदी अश्यो स्किम्स घेवन आमच्या समाजा भितर जे आतां पर्यंत म्हणजे आमी फाटल्यान आसात किंवा ट्रायबल म्हणून आसात तांकां मेन स्ट्रिमान भितर हाडपा खातीर आनी तांकां एम्पावर करपा खातीर, एम्पावरमेंट इन एज्युकेशन, एम्पावरमेंट इन स्पोर्ट्स, एम्पावरमेंट इन एंटरप्रेन्युअरशीप, एम्पावरमेंट इन स्कील डेव्हलपमेंट अशा अनेक योजना घेवन आयज आदरणीय प्रधानमंत्री आनीक मुखार सरलेले आसात. आनी आमचे आदरणीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या ह्या इनिशिएटिव्हांतल्यान गोंया भितरले जे ST भाव भयणी आसात तांकां पूर्णपणे न्याय दिवपा खातीर आनी पूर्ण क्षमतेन STचे भाव भयणी मेन स्ट्रिमान येवन आपल्या हक्काचे ज्यो गजाली आसात त्यो पॉलिसीज आसात त्यो करून घेवपा खातीर आनी तांचे रायट्स आसतले आनीक तांचेर एट्रॉसिटीज जावचे ना आनी तांचो फायनान्शियल उदरगत जातली, इकॉनॉमीक डेव्हलपमेंट जातलें ह्या गोश्टी खातीर गोंयचें सरकार आयज काम करपा खातीर ही धरती आबा जनजातीय ग्राम उत्कर्श अभियान पुराय तरेन राबोवपा खातीर, सक्षम तरेन लोकां पर्यंत पावोवपा खातीर आमी प्रयत्नरत आसात. देव बरें. सुभाष बाबा आयज तुमी शी प्रेस कॉन्फरन्स दिली कारण ट्रायबलाचे वो ट्रायबलाचो जालो तरी सांगे मतदारसंघान भितर आयज ताचें लॉन्चिंग जाता म्हणून आदरणीय मुख्यमंत्री ताणें म्हाका सांगलें आसा ही प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सांग्या भितर एक जास्तीत जास्त ट्रायबल पॉप्युलेशनूय आसा आनी सांग्या भितर ट्रायबल रिसर्च आमी सेंटर केल्लें आसा. सांग्या भितर आमच्याच प्रयत्नांतल्यान कुणमी विलेज म्हणजेच STच्या खातीर एक टुरिजम किंवा एंटरप्रेन्युअरशीप किंवा कुणमी साडी अशा प्रकारचे जे आमचे गांवांतले उद्योग आसात सुरवात करपा खातीर अनेक उपक्रम आमच्या फुडारपणा खातीर जाल्ले आसात. म्हणून ही जेन्ना
ही धरती आबा जनजातीय ग्राम उत्कर्ष अभियानाची सुरवात ही सांग्या वयल्यान जाता ही बरी गजाल आसा, अभिमानाची गजाल आसा. 15 जुनाच्यान ऑलरेडी स्टार्ट जाले दिसता न्ही. 15 जून ते जुनाच्यान 15 जायत जून. आसा. बरोबर. पण एवरी नाव एंड देन FRC इशू म्हणून जाल्यार हो विशय आजुनूय हें जायत आपणा वाय इट हॅज बीन नॉट रिजॉल्व टील देन. ना FRC FRA कशें आसता की तातूंत भितर ज्यो सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्यो गायडलायन्स आसात त्या गायडलायन्सान भितर कितें आसा त्यो कमिटीज करतात. त्या कमिटीची अमकी एक एटेंडन्स जावची पडटा आनी ती एटेंडन्स पॉप्युलेशनाच्या प्रमाणे ती एटेंडन्स जायना. आतां ती एटेंडन्स जावन जी फुडें गेले नंतर ताका अनेक एप्रुवलां आसतात. ताका फॉरेस्टाचे आमचे कलेक्टरांतले मामलेदार वचून ती स्पॉट व्हेरिफिकेशन जाता. त्या वेळार खुबशे फॅमिली मदीं झगडी जाता की हें हांवें प्लांटेशन केल्लें तें हांवें केल्लें, तातूंत डिस्प्यूट्स येतात. सो ह्या कारणाक लागून ती खुबशे फाटीं पडलेले आसा. पूण आतां ह्या टर्मान भितर आदरणीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान इनिशिएटीव घेतिल्ली आसा. म्हाका दिसता की 2006 ते आतां पर्यंत जे सगळ्यांत स्पिडियस्ट जर डिस्पोज जाता ते आतां आसात. म्हणजेच 1007 जाल्ले आसा आनी चीफ मिनिस्टरान सांगिल्लें आसा की 19 डिसेंबरा पर्यंत सगळ्यो डिस्पोज करतले म्हणून. 9000 कितले तरी हे आसा त्यो. अजून 9000 म्हळ्यार तातूंत भितर ज्यो जाल्ले आसा त्यो क्लेम्स प्रोसेस बाय ग्रामसभा. ग्रामसभे पळय 50% आसा त्यो ग्रामसभेच्या सकयलच आसा. ग्रामसभा जायना. एप्लिकेशन आयली ग्रामसभा म्हणटा ती आमच्या लोकांचे ST ट्रायबल किंवा जे आसात त्या गांवचे तांणी फुडें घालपाक जाय. अजून 50% केसीस आसा त्यो रेंगाळलेल्यो थंय आहा. ज्यो 50% क्लियर जाल्ल्यो आसा त्यो डिसेंबर म्हळ्यार क्लियर जातल्यो. ताज्या नंतर स्पॉट सरकारा कडेन आनी एडमिनिस्ट्रेशना कडेन ज्यो 5239 आहा म्हणजे सादारण 55% ऑफ दी इंडिविज्युअल क्लेम्स तातूंतल्यान रिजेक्शनान गेले नंतर 945 म्हणजे 60 to 65% ऑफ दी क्लेम्स वील बी सेटल्ड बाय 19 डिसेंबर आमच्या लिबरेशन दिसाच्या पयलीं. आनी तुमचो अटल आसराचे खुबशे पेंडींग आशिल्ले सो ते थोडे दिसता म्हाका हितून क्लियर करपाचे हें आसा तुमचे. अटल आसराचे 2 तरेचे आसा. एक अटल आसरा ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंट म्हणजे STच्यो अटल आसरा त्यो ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंट करता आनी तातूंत भितर स्पीड आसात. म्हणजे सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाच्यो आमी एका म्हयन्या भितर सादारण ते 2000 स्किमी आमी आतां पर्यंत प्रोसेस केल्या. हांवें सादारण 11 कॅम्प लायले ऑल अक्रॉस सगळ्या तालुक्यांनी सगळ्या मतदारसंघांतली आनीक एकाच बरोबर 15 दिसां भितर म्हणजे एक म्हयन्या भितर सादारण ते आमी 2000 एप्लिकेशनां क्लियर केल्ली आसात. आमकां फंडींग आसा 10 कोटी पूण आमकां लागतले 30 कोटी. त्या खातीर जरी आमी क्लियर केल्यो आमी 10,000 म्हणजे आमचे 10 कोटी सोंपतले आनी एडिशनल ग्रांट्स घेवन आमी करतले. सो पयले फावटी गेले ते 5 वर्सांक 2017 ते 2022 पर्यंत जितके जालें ना ताच्या 4 पटींनी म्हज्या टर्मान भितर ह्या 3 वर्सां भितर जाल्ले आसात. आनी एक विशय म्हणटा पळय तो सिन्स यू स्पोक अबाउट सो मेनी स्किम्स फॉर STs एंड ऑल आनी तुमचो मतदारसंघ घेत जाल्यार ऑल हे सगळे विशय तुमी जेन्ना इतले प्रयत्न करता तेन्ना सगळे तुमकां सपोर्ट मेळ्ळो सगळे जालेले आसा. म्हणजे जरी आमी आतां म्हणलें ह्यो स्किमी हो ऑल इंडिया धर्तेचेर काडिल्लो हो प्रोफॉर्मा आसा. गोंय राज्य म्हाका दिसता की हातूंतल्यान 60% ऑलरेडी वी हॅव अचीव्ड ओवर 60-70%. वॉट इज रिमेनिंग स्मॉल थिंग्स दॅट वी आर ट्रायंग टू गेट दीस. पूण ह्या प्रमाणे गोंय राज्या सारक्यो बाकीच्यो हे ना. आमचे ST स्किम्स राबोवपाच्या मदीं भितर आमी खूब फुडें आसात. ST जावं कावंट आमचे प्रत्येकाक घरा कडेन एक्सेस आसा. प्रत्येकाच्या घरान भितर नळ आसा. अशें बाकीच्या स्टेटींनी ना. प्रत्येकाक मोबायल हें एक्सेसिबल आसा. प्रत्येकाच्या घरा कडेन रस्तो वीज पाणी ह्यो मूलभूत गरजो आसा. बेजीक ज्यो एम्युनिटीज आसा त्यो पावल्ल्यो आसात.